हांव देवाक अर्गां दितां की हांगा तुमच्या मुखार हांव उबो रावलां. हाचे पयलें हांवें एक साक्ष दिल्ली. हांवकार मरिया दुवारी जेजू म्हजो पांय गूण केलो म्हणून. हांव 11 वर्सांचो आसतना म्हाका गोत्तू ना खालें जालें म्हणून म्हजो उजव्या पांयाची हाडां कुडके कुडके जाल्ली. डॉक्टरे व्हेल्या उपरांत डॉक्टर म्हणलें पांय कट्ट करचे म्हणून. म्हज्या मायन सोडूंक ना. तशें जाल्यार आज हांगा तुमच्या मुखार हांव उबो रावन आसा. त्या पसून देवाक पयलें पयलें अर्गां दिता. आदले पटी हांवें सांगिल्लें सुमार 30 वर्सां मुसोर म्हजो पांय दूख आशिल्लो आनी हांवकार मरे म्हजो पांय गूण कर दूख कंप्लिटली गूण केली म्हणून. आतां हांव आनी 2 साक्षी रिसंटली जाल्ली तुमकां मुखार दवरता. पयलें सुमार 4 वर्सां चड जाली म्हजो दावो हातांत फ्रोजन शोल्डर जाल्लें. कोणा कोणा फ्रोजन शोल्डर जाला हांगा कळटा ताची दूख कितली आसता म्हणून. हात उखलूंक जायना, 45 डिग्रीच्या वयर वचना. आतां म्हजो हात कंप्लिटली वयर येता. देवाक अर्गां. सुमार फिजियोथेरपी केल्यार कांयच फायदो जावना. मागणें एकच कारण पिडा गूण करूंक. दुसरी साक्ष जावन आसा 2018 थावन म्हजें पेन्शन रावल्लें. हांव इस्कॉलांत शिकयतालो, एडमिनिस्ट्रेटीव जावन आहलो. हांवें खंयच्या कारणाक लागून 2015 काम सोडलें. हांव पयलें बिहारांत आहलो, जेजुटाच्या इस्कॉलांत पाटणा. 2015 हांवें काम सोडलें. भुरगीं हांगा सेटल जालीं, कशेंय काम मेळ्ळां आनी फाटीं वचचें बरें म्हणून. तक्षणा एकलो IAS officer मेळ्ळो म्हणून आमची वळख आहली. तो म्हणलो तुवें खंय वचचें नाका, हांव एक कंपनी घालतां, ताचो तूं जनरल मॅनेजर जा, केअर टेकर जा, ऑल इन ऑल म्हणून. जालें जायत म्हळें. मागीर इल्लो पयसो मेळ्ळ्यार काम चलता म्हणून हांव आयलो. तो ताणें म्हाका बरी सॅलरी दिली. 5-6 वर्सां ताच्या अंडर हांवें कामूय केलें. मागीर प्रत्येक मोतीक आयलें की पुरो काम केलें. म्हजी जिणी मुखारी हांवें सांबाळ्ळी म्हणून न्हू तेंय काम सोडून आयलो. 2015 सोडिल्लें काम हांवें शिकचें शिकोवचें. म्हजें पेन्शन एकदम रावलें. कित्याक म्हळ्यार तांणी 2 2 3 3 अकावंटां उक्तें केल्लीं. 2018 हांव हांव ट्राय करतालो पेन्शना खातीर. लेटरां पाटणा थावन बँगलोर, बँगलोर थावन कोडियाळ, कोडियाळ थावन परते पाटणा, अशें भोंवून येतात. 2018 थावन 2025 मुसोर 2005 पुरो सेटल जालें. हांवें चिंतल्याचें ती थोडे देवान म्हाका पेन्शन दिलें. 2018 थावन 2025 मुसर रावल्लें पेन्शन पुरा म्हाका सांगाता मेळ्ळें. ह्या 2 साक्षी तुमचे मुखार दवरूंक आशेता आनी देवाक अर्गां दिता. Praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, thank you Jesus, praise you Jesus.